नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. 16व्या वित्त आयोगाची बसका गोंयांत 9 आनी 10 जानेराक जातली. कदंब महामंडळाचे स्मार्ट ट्रान्झिट कार्ड आज मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी केलें लॉन्च. 19 ते 23 डिसेंबर मेरेन उत्कृश्ट प्रशासन दीस पाळटले. गोंय मुक्ती दिसाच्या पूर्वसंध्येर राज्यपाल पी.एस. श्रीधरन पिल्लय आनी मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी जनतेक भेटयल्या परबीं. आतां पुराय खबरो. 16व्या वित्त आयोगाची बसका गोंयांत 9 आनी 10 जानेराक जातली. ह्या बसकेक गोंय राज्याचे मंत्री, आमदार, पंचायत आनी जिल्लो पंचायत वांगडी हजर रावतले. तशेंच वित्त आयोगाचे वांगडी गोंयच्या एकंदर उदरगत, प्रशासन तशेंच सद्यस्थितीचो नियाळ घेतले अशी माहिती मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. मंत्रिमंडळाच्या बसके उपरांत पर्वरी मंत्रालयात घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदेंत तांणी ही माहिती दिली. गोंय विधानसभेचें शिळाई अधिवेशन फेब्रुवारी म्हयन्यांत सुरू जातलें. हे फाटभुंयेर 6 फेब्रुवारीक राज्यपालांचें अभिभाशण जातलें अशी माहिती तांणी ह्या वेळार दिल्या. तशेंच मांडवींतल्या कसिनोक मार्च 2027 मेरेन चलोवपाक मुजतवाड दिल्या अशी माहिती मुखेलमंत्र्यांनी दिली. कदंबा महामंडळाचे स्मार्ट ट्रान्झिट कार्ड आज मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी लॉन्च केलें. भौशीक येरादारी सुविधेक अत्याधुनीक तांत्रीक उपेग करून सुटसुटीत करपाच्या हेतान सरकारान ही सेवा सुरू केल्या अशी माहिती तांणी ह्या वेळार दिली. 150 रुपया शुल्क फारीक करून हे कार्ड बसींनी येरादारी करपाक मेळटले. तशेंच कार्डाचो उपेग करप्यांक तिकिटाचेर 10% सवलत दितले. विद्यार्थी तशेंच ज्येश्ठ नागरिकांक आतांच्या प्रमाणूच सरकार दिता ती सवलत लागू आसतली. खाजगी, सरकारी आनी उद्देगीक मळार काम करपी आनी बसींनी येरादारी करपी गोंयकारांनी ह्या सेवेचो लाव घेवचो अशें आवाहन ह्या वेळार मुखेलमंत्र्यान केलां. कदंबा तशेंच म्हजी बस येवजणे वरवीं चलपी बसींनी ही कार्डां चलतली. तशेंच राज्यभर ही सुविधा उपलब्ध आसतली. फुडारांत गोंयभर वचपी बसींनी ही सुविधा सुरू करतले अशें मुखेलमंत्र्यान सांगलें. मंत्रालयात जाल्यार ह्या कार्यावळीक येरादारी मंत्री मॉविन गुदिन्हो आनी कदंबा महामंडळाचे अध्यक्ष उल्हास तुयेंकार हजर आशिल्ले. उत्तर गोंयांत 19 ते 23 डिसेंबर मेरेन उत्कृश्ट प्रशासन सप्तक पाळटले. सप्तकाच्या काळात उत्तर गोंयांतल्या जिल्लोधिकारी कार्यालया वतीन लोकांची गाराणी आनी समस्या सोडोवपा खातीर शिबिरांचें आयोजन करतले. तिसवाडी, बार्देस, पेडणे, दिवचल, सत्तरी जिल्लोधिकारी कार्यालयात 18 आनी 20 डिसेंबराक सकाळीं 10 ते दनपारां 12 मेरेन शिबीर जातलें. तशेंच 21 डिसेंबराक सकाळीं 10 ते सांजेची 4 ह्या वेळेत गोमंतक साहित्य सेवक मंडळ, मिनेझीस ब्रगांझा संस्था तशेंच पेडे खेळा मैदान बार्देजांत, मोरजी पंचायत सभाघर पेडण्यां, उपजिल्लोधिकारी कार्यालय दिवचल आनी उपजिल्लोधिकारी कार्यालय सत्तरी हांगाय खासा शिबिरां जातलीं. ह्या खासा शिबिरांच्या दिसा वेगवेगळ्या खात्यांचे अधिकारी हजर रावन लोकांची गाराणी आयकून घेतले. गोंयचे राज्यपाल पी.एस. श्रीधरन पिल्लय हांणी गोंयच्या लोकांक गोंय मुक्ती दिसाची परबीं भेटयल्या. राज्यपालांनी आपल्या संदेशांत म्हळां की गोंय मुक्ती दिसाच्या इतिहासीक प्रसंगार हांव गोंयच्या लोकांक म्हजी उर्बेभरीत परबीं आनी शुभकामनां दितां. 1961 वर्सा ह्याच दिसाक गोंय पुर्तुगीज सत्तेच्या बंधनांतल्यान मुक्त जालें. हो दीस संस्मरणीय आसा कारण गोंय मुक्तीच्या दिसान भारताचें स्वातंत्र्य पूर्ण जालें. गोंय मुक्तीचो दीस मनोवपाच्या ह्या इतिहासीक सुवाळ्याक वांटेकार जावपाक म्हाका अभिमान दिसता. 1510 ते 1961 मेरेन म्हणजे 450 वर्सां गोंयान पुर्तुगीजांच्या परकीय सत्तेखाला उरलें. आमकां सगळ्यांक खबर आसा की भारताक 15 ऑगस्ट 1947 वर्सा स्वातंत्र्य मेळ्ळें, पूण भारताचो भाग आसून लेगीत गोंय पुर्तुगीजांच्या नियंत्रणा खाला उरलें. 1961 वर्सा ह्याच इतिहासीक दिसा भारतीय सैन्य दळान आपल्या धाडसान गोंयाक 450 वर्साच्या पुर्तुगीजांच्या परकीय सत्तेंतल्यान मुक्त केलें आनी गोंय भारताचो अंतर्गत भाग जालो. स्वतंत्रतायेचो प्रवास दीर्घ आनी कठीण आशिल्लो. मुक्ती चळवळींतल्या गोंयांतल्या आनी भारताच्या हेर वाठारांतल्या स्वातंत्र्य सैनिकांक खूब कश्ट भोगचे पडले आनी त्याग करचो पडलो. ह्या इतिहासीक प्रसंगार धाडसी आनी पराक्रमी सैनिकांक तशेंच धीट आनी निस्वार्थी स्वातंत्र्य सैनिकांक आमी नमन करप योग्य आसा. तशेंच गोंय मुक्ती खातीर आपल्या मोलादीक जिणेचो त्याग केल्ल्या त्या महान आत्म्यांक आमी आर्गां ओंपुया. गोंयाक एक खाशेली वळख आसा जी गोंयच्या लोकांनी मुक्ती उपरांतच्या काळांत आव्हानांक फुडो करून सांबाळून दवरिल्ली. 1967च्या जनमत कौलांतल्यान गोंयची ही खासा वळख सिद्ध जाल्या. 1987 वर्सा मेळिल्लो घटक राज्याचो दर्जो गोंयचो खाशेलो वारसो सांबाळून दवरपाच्या प्रवासांतली म्हत्वाची घडणूक जावन आसा. कोंकणीचो भारतीय घटनेच्या 8व्या परिशिश्टांत जाल्ल्या आस्पावान राज्याची अस्मिताय आनी घटमूट जाली. ही खाशेली वळख सांबाळून दवरपा खातीर कठीण संघर्श केल्ल्या गोंयचे सगळे फुडारी आनी लोकांचें हांव अभिनंदन करतां. पर्यटन हें गोंयच्या अर्थवेवस्थेत भर घालपी एक म्हत्वाचें क्षेत्र. गोंय हें एक बरें पर्यटन थळ म्हणून संवसारभर फामाद. गोंय हें सैमान भरिल्लें राज्य आसा. तशेंच गोंय राज्याक समृद्ध संस्कृती आनी वारसो लाबिल्लो आसा. त्याच बरोबर गोंयचे विंगड विंगड समाजांतले लोक इश्टागत, शांतिकायेन आनी सलोख्यान रावतात. शिक्षण, भलायकी, साधन सुविधा आनी गुंतवणुकीच्या बाबतींत देशांतल्या सगळ्या राज्यां मदीं गोंय उत्कृश्ट क्रमांकाचेर राज्य जावन आसा. साक्षरताय आनी भुरग्यांचे उणें मरण प्रमाण अशें सामाजीक दर्शका बाबतींत गोंय देशांतल्या पयल्या 3 राज्यां मदीं वयल्या पांवड्यार आसा. साधन सुविधेच्या बाबतींत 11व्या वित्त आयोगान गोंयाक उत्कृश्ट राज्य म्हणून जाहीर केलां. पूण चड म्हत्वाचें म्हळ्यार गोंय हें विशिश्ट भोवसांस्कृतीक वारसो लाभिल्लें राज्य जावन आसा. गोंय आकारान देशांतलें एक ल्हान राज्य आसलें तरी देशांतलें अदीक येणावळ आशिल्लें भरभराटीचें राज्य आसा.
सध्याचे राज्य सरकार रस्तो, रेल्वे, विमानतळ, पूल अश्यो साधन सुविधा उपलब्ध करून गोंयची प्रगती आनी विकासा खातीर तोखणायेचो वावर करता. ह्या वर्सा मोपाच्या मनोहर पर्रीकार विमानतळाक उत्कृश्ट डॉमेस्टीक विमानतळ म्हणून पुरस्कार फावो जाला. खेळ आनी पर्यटना खेरीज हालींच्या वर्सांनी गोंयाक देशभर आनीक एक वळख मेळ्ळ्या. राज्य सरकार गोंयाक एक मुखेल शिक्षणीक केंद्र म्हणून फुडें व्हरता. हांगाच्यो खुबश्यो संस्था देशभरांतल्या विद्यार्थ्यांची सपनां पुराय करतात. हालींच प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी गोंयांत राष्ट्रीय तंत्रज्ञान संस्थेच्या कायम कॅम्पसाचें उक्तावण करून राज्याच्या शिक्षणीक साधन सुविधांच्या विकासात भर घाल्या. राज्य सरकारान स्वयंपूर्ण मित्राच्या आदारान प्रधानमंत्री विश्वकर्मा ह्या केंद्र सरकाराच्या म्हत्वाकांक्षी येवजणेची नेटान अंमलबजावणी केल्या. स्वयंपूर्ण गोंय उपक्रमा खालच्या प्रयत्नांतल्यान 18 विंगड पारंपारीक वेवसाय खाला सुमार 33,000 श्रमजीवींची नोंदणी जाल्या. उत्कृश्ट सेवा आनी प्रशासनांतल्यान गोंय हें स्वयंपूर्ण आत्मनिर्भर राज्य करपाच्या हैतान गोंय सरकारान भारत सरकाराच्या आत्मनिर्भर भारत गरीब कल्याण कार्यक्रमाच्या धर्तेर स्वयंपूर्ण गोंय अभियान सुरू केलां. प्रत्येक गोंयकाराचे जिणेंत परिवर्तन हाडून गोंय आत्मनिर्भर करपा खातीर सरकार अंत्योदय, सर्वोदय आनी ग्रामोदय तत्वाचेर काम करता. मुखेलमंत्र्यांच्या कुशळ फुडारपणा खाला राज्यान गोंय मुख्यमंत्री अप्रेंटिसशीप धोरणा खाला SSC, HSSC पदवीधर ITI उत्तीर्ण युवकांक अप्रेंटिसशीप प्रशिक्षण येवजणे खाला नोंदणी करून सरकारी विभागांनी 1 वर्स काम करपाचो अणभव आनी मासीक विद्यावेतनाचो लाव दिवपाची संद दिल्या. नारी शक्ती, युवा शक्ती, किसान शक्ती आनी गरीब कल्याण अशा कल्याणकारी येवजण्यांचेर भर दिता. राज्यभराच्या वाठारांत वामन वृक्ष कला उद्यान, बोन्साय उद्यान विकसीत केला. ह्या उद्यानात 222 जातीची 1008 बोन्साय झाडां लायिल्लीं आसात. देशान नव्या संकल्पना सयत अमृत काळात प्रवेश केला आनी विकसीत भारत म्हणून 2047 मेरेन आस्पावीत आनी विकसीत राष्ट्र जावपाचे दिकेन पावलां मारतात. आयच्या ह्या प्रसंगार आमी सगळ्यांनी आमच्या मूलभूत कर्तव्यांक पाळो दिवपाचो सोपूत घेवया आनी जिणेच्या सगळ्या मळार श्रेष्ठताय मेळोवपा खातीर एकवटान प्रयत्न करुया, जाका लागून गोंय प्रगतीच्या मळार सतत वयल्या पावंड्याचेर वाटचाल करीत रावतले, अशें मुखार राज्यपालांनी आपल्या संदेशांत म्हळां. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावेल्यान आयकतात. मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी गोंयच्या लोकांक गोंय मुक्ती दिसाची उर्बेभरीत परबी भेटयल्या. मुख्यमंत्र्यांनी आपल्या संदेशांत म्हळां की आमच्या स्वातंत्र्य सैनिकांनी केल्ले अथक प्रयत्न आनी त्यागाक लागून 19 डिसेंबर 1961 वर्सा आमकां पुर्तुगीजांच्या 450 वर्सांच्या परकीय राजवटी पासून स्वातंत्र्य मेळ्ळें आनी गोंय हो भारताचो अंतर्गत भाग जालो. गोंय मुक्ती दिसाच्या आयच्या इतिहासीक प्रसंगार आमी आमच्या महान स्वातंत्र्य सैनिकांच्या त्यागाचो उगडास करून तांकां अभिवादन करुया. गोंय सरकारान ह्या वर्सा हुतात्म्याच्या योगदानाचो भोवमान करपाचो निर्णय घेतलो आनी गोंय मुक्ती चळवळीत हुतात्मे जाल्ल्या 15 सुटके झुजाराच्या पयल्या पिळगेक म्हळ्यार पूत वा चलयांचो राज्य सरकारान गोंय मुक्ती दिसाच्या पूर्वसंध्येक आज दरेकी 10 लाख रुपया आनी प्रमाणपत्रां दिवन भोवमान केलो. मुक्ती उपरांत गोंय राज्यान वेगवेगळ्या मळार तोखणायेची उदरगत केल्या. आज गोंय हें प्रगतशील राज्य जालां. आपल्या देशाच्या सामाजीक आर्थीक विकासा खातीर गोंय म्हत्वाचें योगदान दिता. राज्य सरकार लोककल्याणकारी येवजण्यो आनी प्रकल्पांची अंमलबजावणी करून राज्याचो सर्वांगीण उदरगत करपाक प्रयत्नशील आसा. खुबश्यो येवजण्यो आनी प्रकल्प पुराय जावपाक सरकार यशस्वी जाल्लो आसा. गोंयच्या लोकांनी कसलेय मतभेद आसल्यार कुशीक दवरून गोंय राज्याच्या फुडल्या उदरगती खातीर एकवटान प्रयत्न करपाची गरज आसा. गोंय मुक्ती दीस मनयतना आमी आमचें राज्य प्रगतशील, आस्पावीत आनी भरभराटीचें करपाचो सोपूत घेवया, अशें मुखार मुख्यमंत्र्यांनी आपल्या संदेशांत म्हळां. कला अकादमीच्या विद्यालयीन एकांकी सर्तीचो निकाल आयज जाहीर जालो. कोंकणी विभागात पिपल्स हायस्कूल पणजीची परतून फुटदी आंकूर एकांकीक पयलें इनाम फावो जालें. मराठी विभागात शिक्षा सदन म्हार्दोळ ह्या शाळेन सादर केल्ली आरंभ आनी इंग्लीश विभागात मुष्टिफोंड कुजिरा शाळेक तांच्या मिसिंग अ फादर ह्या एकांकीक पयलें इनाम फावो जालें. सविस्तर निकाल असो: कोंकणी खातीर दुसरें इनाम साळकांतलो जादूगार वागळे हायस्कूल मंगेशी आनी तिसरें उरुभंग मुष्टिफोंड हायस्कूल कुजिरा. मराठींतलें दुसरें इनाम ऐन आषाढात पंढरपुरात पिपल्स हायस्कूल पणजी. तिसरें इनाम मला जगायचंय ह्या कुजिरा मुष्टिफोंड हायस्कुलाक फावो जालें. अभिनया खातीर ईशान देसाय, श्लोक गावडे, साक्षी सावंत, उर्जा देसाय, शुभ्रा नाईक आनी भार्गवी शेट वेरेकार हांकां इनामां फावो जालीं. वासुदेव चोपडेकार, उमेश फडटे आनी सीमा बर्वे हांणी सर्तीचें परीक्षण केलें. इनामां भेटोवन 16ची तारीख उपरांत जाहीर करतले, अशें कला अकादमीन कळीत केलां. भारतीय गणित तज्ञ श्रीनिवास रामानुजन हांचो जल्मदीस 22 डिसेंबराक राष्ट्रीय गणित दीस म्हणून मनयतात. ते प्रमाण मराठी विज्ञान परिशदेन कार्यावळी घडोवन हाडल्यात. 19 डिसेंबराक सकाळी 11 ते 1:30 मेरेन 6वे ते 10वे वर्गांतल्या विद्यार्थ्यां खातीर गणित कृती आनी शिक्षकां खातीर गणित प्रशिक्षण वर्गांचें आयोजन विनामूल्य केलां. ह्या कार्यावळींत विद्यार्थ्यांक दिल्ल्या साहित्यांतल्यान गणितीय संकल्पनांचेर आदारीत कृती करपाची अपेक्षीत आसा. चड म्हायती खातीर मराठी विज्ञान मंडळ, VN पुरव मार्ग, शिवचुनाभट्टी, मुंबय 22 ह्या नंबराचेर हांगा संपर्क सादचो. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट काय मुखेल खबरो.
6व्या वित्त आयोगाची बसका गोंयांत 9 आनी 10 जानेराक जातली. कदंब महामंडळाचे स्मार्ट ट्रान्झिट कार्ड मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी केलें लॉन्च. 19 ते 23 डिसेंबर मेरेन उत्कृश्ट प्रशासन दीस पाळटले. गोंयच्या मुक्ती दिसाच्या पुर्वसंध्येर राज्यपाल पी.एस. श्रीधरन पिल्लय आनी मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी जनतेक भेटयल्या शुभेच्छा. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.